कुमारजुंवेचो आमदार राजेश फळदेसाय हांणी सोमारा दिल्ल्या निवेदनाक दिवचल नार्वेच्या गांवकारांनी हरकत घेतल्या। मतदारसंघातल्या नार्वे तीर्थ हांगा प्रस्तावित गंगा सरिता घाट प्रकल्पा संबंधी आमदारान टिप्पणी केली की नार्वेत चालू आशिल्लो गंगा सरिता घाट प्रकल्प बेगीन रद्द जातलो। या निवेदना उपरांत दिवचल नार्वेच्या गांवकारांनी खर नाराजगी उक्तायली। पत्रकार परिषदेत तांणी स्पष्ट केले की फक्त नार्वे गांव न्हय तर पुराय मये मतदारसंघातले लोक गंगा सरिता घाट प्रकल्पाक पुरायपणान तेंको दितात। मये मतदारसंघाची आर्थीक स्थिती सुदारपा खातीर हो प्रकल्प खूप महत्वाचो आसा आनी गांवांतल्या लोकांक व्हड फायदो जातलो अशें नार्वेचे सरपंच तुकाराम गावडे हाणें सांगले। तो प्रकल्प येयलो आमच्या हांगासर आनी चालू आसा हांगासर आनी आतां आमच्या ह्या प्रकल्पाक खुबशे लोक अडचणी हाडटा, स्टॉप करपाचो हे करता, तर आमच्या गांवचो असो हांगासर कांयच रिसोर्स असो कांयच ना आनी गांवा भायले लोक येवन हांगासर आमचो प्रकल्प आडयता। आनी मेन म्हणजे कशें जाला, हो आमचो गांव, आमची जमीन आनी आमच्या जमनीन आमच्याच गांवान आमकां परकी कशें करतात। तर आमचो हो प्रकल्प येयल्या नंतर आमच्या गांवच्या लोकांक हेचो फायदो जातलो, कसो तरी इन्कम वाडटलो आनी अशें म्हटलें गेलें वयता की आमच्या नार्व्यान 33 कोटी देव हांगासर आसा आनी त्या हितूर हे पयलीं पासून पुराणीक पासून म्हणजे जे देवाचे जे हे आसात तत्व आसा जे खूब हे आसा आनी हांगा तो प्रकल्प जाल्या नंतर जे लोकांचे भावीक लोकांचे जे हांगासर लोकांचे देवाचे दर्शन जातले, देवाक कितें आसता, लोक जाय आसता, भावना जाय आसता, जे आपल्या मनान जी श्रद्धा आसा ते जाय आसता आनी तेका लागून जर आमच्या हांगासर जो हो प्रकल्प जालो जाल्यार एक म्हणजे जगभर हो आमचो हे जे आसा जे आमच्या नार्वे गांवचे नांव आसा ते जे हे जातले म्हणजे फेमस जातले अशें, त्या खातीर आमकां हो प्रकल्प जायो। भारतातल्या हरिद्वारात सादर केल्ल्या गंगा आरतीच्या ओळींचेर नार्वे तीर्थ हांगा हो प्रकल्प विकसीत करतात। सुमार 10 कोटी रुपया खर्च करून हो प्रकल्प सुरू केला। गांवकारांच्या म्हणण्याप्रमाण दिवार आखाडा जुवा वाठारांतल्या लोकांक लासोवपाची सुवात जाय जाल्यार तांणी एक लास बांदचो। गंगा सरिता घाट प्रकल्प दिवचलच्या नार्वे गावात आसा आनी एकूय गांवच्या वांगड्यान ताका विरोध केलो ना हाचेर तांणी भार दिलो। देखून कुमारजुंवेचो आमदार राजेश फळदेसाय हांणी केल्ल्या निवेदनाचो गांवकारांनी खर निशेध केला। छत्रपती शिवाजी महाराजांच्या ह्या पवित्र पावलांनी ही पवित्र स्थान आमचे सप्तकोटेश्वर आनी सगळे नार्वे गांव हेका पंचगंगा म्हणटा। हांगासर कितक्योश्योच देवांच्यो पालख्यो हांगा येता। तर CM 10 वर्सां जाली हांगासर अभिषेक घेवन करता आनी तेंच्या माध्यमातून तांकां तें कळून चुकलें की हांगा खरेखुरच एक बिचोले तालुक्यान एक योग्य जागा आसा ती ही नार्वे गांव। आनी नार्वे गांव आमचे पळयतात नैसर्गीक संपत्ती सगळी हांगासर हे पॉल्युशन ना, कसली इंडस्ट्री ना, कांय ना, तर हांगा एक नार्वे गांवाची तर उदरगत जातलो जाल्यार असले प्रोजेक्ट हाडपाक जाय म्हणून आमच्या MLAच्या माध्यमातून MLA हो आमचो धडाधडीचो MLA एकदम ताका दिसता लोकां पर्यंत कितें पावयतलो जाल्यार असले कितें तरी प्रोजेक्ट आसपाक जाय। आतां तेंच्यांनी सप्तकोटेश्वर मंदिराचें आमचें रिनोवेट केलें आनी आतां टुरिजम थोड्या प्रमाणात येवपाक लागलें। त्याच पर्यंत थंय टुरिजम येयलें की आमचे हांगा टुरिजम येतलें आनी एक सरिता घट आरती जाल्या नंतर एक धार्मीक क्षेत्र म्हणजे एक भुरगे आमचे वायट हितूर बरपटान गेल्ले आसा ते योग्य मार्गाक लागचे अशी तेंची एक MLAची किंवा एक आमच्या पॉलिटिकल लिडरांची एक हे आसा। हांगासर इनॉग्रेशनाक आमी तरी पळयल्ले बाप तनावडे, आमचे भाऊ CM, आमचे आमदार हेंच्यांनी सगळ्यांनी उपस्थिती दिवन हेंच्यांनी खोल अभ्यास करून हो प्रोजेक्ट हाडलेलो आसा। खरोखरच तेंचे आमच्या नार्वेकाराच्या वतीनसून हांव खूब धन्यवाद म्हणटा। आनी एक हांव सांगपाचें म्हाका इच्छिता की एक ही पयली पासून आमी म्हणटा न्ही पयली पासून आमकां हें आसा तेन्ना कितें आसलें प्रगती नासली पूण केन्ना कोणी एक हांगासर कशें आसली ही झुडपां आसली, त्या झुडपान एक कितें असले प्रोजेक्ट केले जाल्यार व्हडलेशें कोणाकूच दिसनासलें, तांकां दिसनासलें, आमकां दिसनासलें। तर हांव तांकां म्हणजे कुमारजुंवे मतदार संघाक हांव सांगूंक इच्छिता की तेंच्यांनी होच प्रोजेक्ट तेंच्या काठार घालचो थंय। आतां हो आमचो काठ आसा न्ही तो तेंचोही तेवटेन काठ आसा, त्या काठार अशी ती एक घालची न्ही। तेंचे कडेन सगळे आयज भाऊ सारके मनीस आसा आनी तेंच्यांनी आमचो कांयच विरोध ना आनी ते सुद्दां एक आमचेच मनीस भाऊ कोण आमचो आमच्या लोकशाहीचो एक आमचो तो खासदार भाऊ काय भाऊचे ते सगळे प्रोजेक्ट न्ही ते
आमकां विरोध कसलो आसतलो आनी अजिबात आमकां विरोध ना. म्हणून हांव तरी भाऊक तरी सांगता की तेंच्यांनी असो ल्हानशी तेंच्या सायटीकूय एक हे आसा न्ही, कितें आसा हे आसा सायट आसा म्हणटा, ते सायटीन असोच एक प्रोजेक्ट करचो. जाय जाल्यार आमी ताका आर्थीक मदतूय दिता, आमी दिता की ना, जाय जाल्यार आमी आर्थीक मदत दिता तेंचे ते हाडटा जाल्यार. प्रोजेक्ट म्हणजे हो मोसुंडी प्रोजेक्ट हो आमचो हांगा उरतलो न्हू, तो प्रोजेक्ट घालता न्हू, ही मोसुंडी तेंकां कितें जाय ते तेंच्यांनी ते घेवचे आनी आमची तेंकां पूर्ण संमती. आमकां आमची ते कितें आमचे दुश्मन न्हू, आमचेच ते लोक, आंकडेकार म्हणा, दिवाळकार म्हणा, मागीर ते कोण वाशीकार म्हणा, हे सगळे ओल्ड गोवा म्हणजे हे सगळे आमचेच लोक न्ही, आमकां दुश्मनी ना. आमी दुश्मनी कित्याक म्हणून करतले? तर तेंच्यांनी रितसर अभ्यास करून आनी आमच्या पेक्षाय ते वेल क्वॉलिफायड आसा, तेंच्यांनी योग्य पद्दतीन केला आनी तेंचे कडेन इकॉनॉमिकल स्टेटस आमच्या पेक्षाय भरपूर आसा, ते करूं शकतात. आनी आमकां कमकुवत धरचे न्ही. आमचे जाणटे काश्टी नासताले म्हणून आमी आतां अंडरवेअर घालता म्हूण ते ग्रांटेड धरचे न्ही, अशें हांव देवा कडेन मागता आनी आमच्याक वता. तेन्नाच आमी हो आमचो हे आसा ते थंय सोडचो ना. कितें म्हणणें आमदाराचें कांयच विरोध ना, कारण तो ऑलरेडी प्रोजेक्ट आतां सँक्शन जाल्लो आसा, फंडूय सँक्शन जाल्लें आसा, ताचें फावंडेशनूय जाल्लें आसा आनी तें काम चालू आसा आनी तें स्टॉप करना. एकदां केन्ना काम बंद जाता, कोण गांवचो लोक तर विरोध करता वा कोणाचे तरी NOC घेवना किंवा गांवाक खंय तरी तो हानिकारक आसा असो एखादो प्रकल्प आसा तो विरोध जाता. हो हानिकारक कांयच ना. वयल्यान गांवचे जे आसा तेजे खंय तरी आमचें भवितव्य खंय तरी उज्वल जातलें, खंय तरी गांवच्या लोकांचो खंय तरी विकास जातलो. ट्युरिस्ट जो आहा तो कितलोसोच हांगासर सान वेळाचेर जो आहा तो हांगासर समुद्र घाट आरती जी आसा ती करपाक हांगासर येतले आनी ताका लागून आमचें नांव जें आसा एकदर आमचें आमी पळयता आयज सप्तकोटेश्वर देवूळ जें आसा ताका लागून आमचें सबंद देशभराय नांव जाल्लें आसा. आनी एके लायनीन आमचें तशें प्रोजेक्ट आसा, कारण हरवळे आमी पळयता थंयसरूच ट्युरिस्ट येता, तो खंय तरी मया येतलो, तो खंय तरी डायवर्ट जावन मागीर सप्तकोटेश्वर येतलो, तो खंय तरी हांगासर समुद्र आरती घाट करपा खातीर हांगा येतलो आनी एकंदर आमचें नार्वे जो आसा तो सबंद भारताच्या नकाशाचें सबंद नांव पावतलें. आनी हें जाल्लें कोणाक नाका, आमकां सगळ्यांक जाय न्ही, आमचें नांव सगळ्यांक